रानवटी जानवरां खास करून माकडां शेतकारांच्या पिकांचे नाल्ल, केळी आणि हेर उत्पादनांचे लुकसाण करतात। देखून दिवचल आणि सत्तरी शेतकारांक लुकसाण सोसचें पडटा। हालींच पर्येची आमदार देविया राणे हिणे समस्या मान्य केली आणि रान खात्याक हो प्रश्न सोडोवपा खातीर उपाय येवजण करपाची मागणी केली। सध्या गव्हर्नमेंट म्हणटा की शेतां करात तशेंच कुळागरां जी आपली आसा ती सांबाळात आणि पूण सध्या जो प्रॉब्लेम आसा तो जनावरांचो आसा। तितून दिवचल तशेंच सत्तरी तालुको जो आसा तातूंत मोठ्या प्रमाणात कुळागरां आमकां दिश्टी पडटा। पूण सध्या शेतकार जे आसा तांकां मेन प्रॉब्लेम जो आसा तो जनावरांचो जाता। कित्याक तर माडयो ज्यो आसा, सुपारी त्यांचे उत्पन्न तशेंच नाल्लाचें उत्पन्न आसा हे बऱ्यापैकी इफेक्ट करता ह्या जनावरां पासून। कित्याक ते माकड जे आसा खेती तांकां खेती आसात ती वयर चढून नाल्ल सगळे उडयतात सकयल तशेंच सोलून ती खातात। ताका लागून खुबसो जो लॉस जो आसा तो शेतकारांक सोंसचो पडटा। हेजेर आतां शेतकारांनी कशें आपलें उत्पन्न वाडोवचें हेचेर आतां सगळे हे आसा। म्हणल्यार तांकां कशें हाडोवचें ह्या खेत्यांक ते गोंय रेडे आसा। तशेंच डुकर जे आसा तांकां फेन्सिंग करून ते हाडूं शकता। पूण हे खेती तशेंच माकड जे आसा ते वयल्यान येवन हे खुबशे मोठ्या प्रमाणात शेतकारांचे कुळागर जे कोण करतात तांचे लुकसाण करतात आणि तांकां ताजो कांयच फायदो जायना। हेका आतां रिसेंटली जी पर्याची आमदार आसा तांणी एका कार्यक्रमान उल्लेख केल्लो की जे खेती तशेंच दुसरी जनावरां आसा ती खुबशे मोठ्या प्रमाणात शेतकारांक लुकसाण करतात म्हणून ताचेर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें तरी करचें अशें तेंच्यांनी मागणी बी केल्लेली आसा। पूण अजून पर्यंत कितकीशीं वर्सां जालीं आतां हे चलत आयलां। थोडे कुळागर करपाक सोडले ह्या खातीर कित्याक लुकसाण जाता म्हणून। पूण आतां जे करतात तांकां तरी फायदो जावपाक जाय ताच्या खातीर जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तशेंच शेतकी खातें आसा तांच्यांनी मेळून हेजेर इनिशिएटीव घेवन जे लुकसाण जाता ती कमी करपाचे इनिशिएटीव घेवपाक जाय। रानां काबार जाल्ल्यान आतां जानवरां लोक वस्तींत पावल्यात। गोंयांत असल्यो घडणुको व्हडा प्रमाणात दिसून येता। आपल्या पोटा पाणयाच्या सोदान ते रस्त्यार पावतात। गवारेडे, माकड, खेती, शेकरे आदी जानवरां लोकांच्या शेतींत कुळाघरांत वचून पिकावळींची नासाडी करतात। हाका लागून कांय शेतकार शेती करपाचे लेगीत सोडून दितात। हाचेर सरकारान खरसाणेन दखल घेवपाकच जाय। पर्येची आमदार देविया राणेन संबंधित खात्याक विनवणी केल्या। जे आमचे माकड आसा, आमचे गवेरेडे आसा, वायल्ड बोज आसा ते हांगा आमच्या गांवांनी येवन शेती डिस्ट्रॉय करतात। त्याच कारणा खातीर ते आनी एक कारण ज्या कारणा खातीर आमचे भाव भयणां मातशे फाटी फुडें जाता शेती रोवपाक। कित्याक ते रोयतात पूण तांकां खूब नुकसान जाता। आमचो गव्हर्मेंट खूब मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो आमचो गव्हर्मेंट दिता काजूक जावनी कोकोनटाक जावनी म्हाका दिसना खंयचोच सरकार भारतान इतले बरे मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिता। म्हणटकच पण हे म्हाका दिसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान एक कितें तरी एक निर्णय घेवपाक जाय। कितें तरी फुडें कितें तरी तुमी करपाक जाय की हे जे माकड आसा, जे गवेरेडे आसा ते आमच्या गांवांनी शेतांनी येवपाक बंद जातले आणि जी आमची शेतीची नुकसान जाता आमच्या लोकांची ती बंद जातली। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि मुजेब शेख।